बाळका जेजूचें नोवेन. मनशांच्या भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशांचो इश्ट जावन तो जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हणून नांवाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत थावन मनशांक ताच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रागाचो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. प्रार्थुया. ये भाग्यवंत जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी अजापी थरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखल्लोलो आसता. तुका पातयेणेन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. जेजूच्या भुरग्यापणाची 12 वर्सां नियाळ 12 नमान मरये म्हणया. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आणि आयक आमचे मागणे. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आणि आयक आमचे मागणे. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आणि आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुझे मुखार सरपडोन आमी मागता. तुझे इतले बिरमोतीन भरिल्ले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्वीकारसूं दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुंच्याक सदां सर्वता आमेन. जेजून केल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिवया. ए बोव उद्दार बाळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटाव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेनी तुजेर आमी दवरताव. तुज्या अजापांच्या इमाजिमारिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर क्रिस्तांव तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन. सोम्या काकुळतकर सोम्या काकुतकर क्रिस्ता काकुळतकर क्रिस्ता काकुतकर सोम्या काकुळतकर सोम्या काकुतकर क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुत आमची कर देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुत आमची कर देवा पवित्र आत्म्या काकुत आमची कर असर यांच्या बाळोक जेजू काकुत आमची कर
जेजू बाळका विस्तार काकुळतीन भरलेल्या काकूत आमची कर. जेजू बाळका आमच्या काळजाचे जाणवाई पारकिल्ल्या काकूत आमची कर. जेजू बाळका आमकां सदांच बरें करच्या काकूत आमची कर. जेजू बाळका जिणयेंत आनी मरणांत सांबाळच्या काकूत आमची कर. जेजू बाळका आमच्या काळजांतलो काळोख धांवडावच्या काकूत आमची कर. जेजू बाळका तुजी दयाळाय आमचेर वचच्या काकूत आमची कर. जेजू बाळका कश्टांतल्यांचे बचावे काकूत आमची कर. जेजू बाळका काकुळतीन आमची पातकां बोगसूंच्या काकूत आमची कर. जेजू बाळका आमकां बळ भलायकी दिवच्या काकूत आमची कर. जेजू बाळका तुजे पदवेन सर्व विघ्नां निवारच्या काकूत आमची कर. जेजू बाळका तुजे पदवेन यमकोंडांतले निवारच्या काकूत आमची कर. जेजू बाळका तुज्या मोगान आमची काळजां भरच्या काकूत आमची कर. जेजू बाळका तुज्या मोगान आमच्या काळजांक उब दिवच्या काकूत आमची कर. जेजू बाळका तुज्या महत्वान संवसारार तांडून दवरच्या काकूत आमची कर. जेजू बाळका अचर्या बरीत हात उबारन आमकां बेसावन दिवच्या काकूत आमची कर. जेजू बाळका तुज्या पवित्र नांवान आमकां संतोषावच्या काकूत आमची कर. जेजू बाळका तुजे वरवीं संवसाराक संतोष पाठोवच्या काकूत आमची कर. सर्व विघ्नांतले निवार आमकां ये जेजू. सर्व पातकांतले निवार आमकां ये जेजू. तुजेर येवच्या सर्व अपातेणेंतले निवार आमकां ये जेजू. तुज्या अजापातय उदेवच्या दुबावांतले निवार आमकां ये जेजू. सर्व वायटा विघ्नांतले निवार आमकां ये जेजू. तुजे माये मरये आनी पोसक्या बापा जुजेच्या आदारान आमकां बोगसाणें लाभय म्हण आमी मागतांव आयक आमकां. तुज्या बाळपणाचो विश्वास आनी मोग आमचे थंय चडय म्हण आमी मागतांव आयक आमकां. तुजे कुरपेचो आदार आमचे तावन काडी नाका म्हण आमी मागतांव आयक आमकां. तुजे तावन लाभल्ल्या सर उपकारांक आमी ऋणी जायशें कर म्हण आमी मागतांव आयक आमकां. तुज्या पवित्र काळजाचो मोग आमचे थंय चडय म्हण आमी मागतांव आयक आमकां. आमच्या देशांत शांत समाधान लाभय म्हण आमी मागतांव आयक आमकां. तिरासाणेन आनी बरवशान आमचो भावार्थ तुजे थंय चडय म्हण आमी मागतांव आयक आमकां. आमकां येवच्या सर्व अनवारांतले निवार म्हण आमी मागतांव आयक आमकां. तुजेर पातेल्यांचेर सासणीक सूख लाभय म्हण आमी मागतांव आयक आमकां. निमाण्या दिसा आमचेर काकुळतीचें फैसल दी म्हण आमी मागतांव आयक आमकां. तुज्या अजापांच्या इमाजी वरवीं आमकां सासणीक समाधान दी म्हण आमी मागतांव आयक आमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आयक आमकां येसू मिया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले दयेन आयक आमकां येसू मिया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर येसू मिया. जेजू आयक आमकां. जेजू दयेन आयक आमकां. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. प्रार्थुया. ये अजापाच्या जेजू बाळका तुज्या पवित्र रुपण्या मुखार आमी सरपडतांव आनी राटावळींनी भरिल्ल्या आमच्या काळजांचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल म्हूण आमी मागतांव. तुजी मोवाळाय आमकां लाभय. आमच्या काळजांनी भरिल्लें बेंबिरांत काडून उडय. तुज्या पवित्र बाळपणा वरवीं आमची मागणी दयेन आयकोन घे. तुज्या बापा आनी पवित्र आत्म्या संगी आमी तुका वगळसूंच्याक सासणाच्या सासणाक आमेन. दिव्यवाणी